म्हाज्या वांगडा आसा जे ह्या फाटले सगळे जे करपी जॉयवीन बाब तुमकां आमच्या कार्यावळीन थँक्यू वेरी मच. कशें दिसता हेज रिस्पॉन्स कसो आसला बरो आहलो लायक एक्सपेक्टेशन आहलो ते भशेन जालें सो लोक येयले मोगान वोटींग सारकें फेर जालें लोक म्हण बरो स्मार्ट आहा लोकांक आमी बेश्टें करून टेक फॉर ग्रांटेड घेवपा जायना कित्याक वोटींग देखून लोकांनी केलचो घरा बसून टायम घेवन बीन केला सो बरें दिसता लायक लोक पार्टिसिपेट जाता कित्याक विजन मुगे आहलोलें धाकटें बट आतां त्या विजना लोक पार्टिसिपेट जाला. तुमी अशा प्रकारचे अवॉर्ड सेरेमनी घडोवन हाडप एक्चुली इज नॉट अ जोक आनी इट्स अ चॅलेंज सो हे चॅलेंज पेलपाक तुमकां कशें म्हणजे सिरियसली सांग तुका म्हाका व्हडले चॅलेंजीस लागना तूं मोगान कितें कोता न्हू थिंग चॅलेंज लागोना ती फ्रॉम स्टार्टींग सांगता हांव म्हाका अशें करून चॅलेंज लागना ते सगळे व्हडले सिंगर्स ते एक उतराचे बरे भशेन मोगान येयले मोगान गेले तेमी सो ही चॅलेंज अशी लागली ना म्हाका दिसता जेन्ना तूं काळजांसून विदावट एनी मोटीव कितें कोता न्हू ती चॅलेंज न्हू तें एक तुगेलें देवागे अशें जर्नी ती वचपा जाय आय फील सो कास्तीक पडना म्हाका. सो फुडल्या वर्सा परत आनी नवो सिजन तुमी घेवन येतले. वय हें कंटिन्यू जातलें जेन्ना देवाक आनी लोकांक नाका न्हू तेन्ना बंद जातलें सो ते देव बाराबर या लोक बाराबर या फॅमिली बाराबर या. कशें कितें क्रायटेरियाज तुमी सिलेक्ट केले आनी इतल्या कलाकारां मदले तुमी निवडून हाडले. सी बेजिकली हांव एक पॉयंट क्लियर करता की जाय जाण म्हणटा तियात्रिस्ट स्पेशली ते म्हणटा हो तियात्र आसलो तो तियात्र आसलो जो मारगांव ते चोयताय पणजे चोयताय तो कित्याक नाका म्हणटाय तशें न्हू तें मुगे प्लॅटफॉर्माचे जे शो आहाय न्हू तेच नॉमिनेट जाताय नॉमिनेशन हांव करता कित्याक तो धाकटोसो रायट हांवें दवरला लायक हांव तियात्र मोगी हांव तियात्र चोयता नॉमिनेशन करता पूण मागीर वोटींग लोकांची सोडटा मुगे फ्रेंड आसताय तितून दुस्मान आसताय थिंग हांव तें चोयना आनी हे पाटी हांवें स्पेशली तेंगे तुवें चोयलें जाल्यार तो ग्राफू गायला हय तो वोटिंगाक ग्राफ लोकांची चोयनी म्हणजे लोकांक म्हणपा नाका हांवें हेची फेवर केला कोणाची फेवर म्हाका एक रुपया एक्स्ट्रा मेळपा ना. आणि सर जे आयचे जे तियात्री मोगिस्ट आहा किंवा जे तियात्रांक काम करतात पालकाचे जे यंगस्टर आहा त्या बद्दल तांकां तुमकां कितें सांगपाक जाय मेसेज कितें दिवपाक मेसेज बरें एकूच ती लायक जेन्ना हांवें स्टार्ट केलोलें लायक हांवें केन्ना पयश म्हणटा तें चिंतूंक ना ऑल्दो हांव ग्रेस मनीस नासलो स्टार्ट करता तेन्ना म्हाका सुद्दां हांवें फर्स्ट मुवी स्टार्ट केले तेन्ना 3000 देखून म्हजे वर्सां नासले बट मरे मुगे मोटीव बरो आहलो लायक फिल्म करपा जाय म्हणजे कितें करपा जाय तें आहलोलें मागीर अशें करून तुवें चिंतलें न्हू पॉजिटिवली देव ऑटोमॅटीक तुका मरे सोर्स दिता म्हणजे लायक हें हांव ओरिजिनली मुगे एक्सपिरियन्साचें सांगता सो हांव भुरग्यांक कितें सांगतलो पयश चिंतना काय काम करपाक चिंताय तुमकां कितें जाय तें आतां हांवें तें फंक्शन चोयलां न्हू हें फंक्शन हांवें ऑलरेडी विजन केल्लें कळ्ळें न्हू हांवें विजन केल्लें अशें करून जातलें म्हणून सो म्हाका तें सरप्रायजींग अशें न्हू एट द सेम टायम हांव देवाक मागता हांवें चिंतिल्लें ते भशेन केल्या पुरवण सो तें म्हाका सुद्दां लायक न्यू भुरग्यांक देखून एकूच सांगतलो पयशे चिंतूंक जाय सेकेंडरी बट फर्स्ट तुगे विजन क्लियर आसपा जाय दॅट्स इट आनी आवड आसपा जाय करपाचें वय म्हणजे तें विजन आहा थिंगा आवड आसा थिंगा मागीर ब्लेसींग आसा थिंगा जायत आसता थिंगा जायत कॅटेगरी केन्ना म्हाका फोन करची मागीर सांगता कितें. थँक्यू सर थँक्यू अशेंच तुमी अवॉर्ड सेरेमनी घडोवन नेक्स्ट इयर सुद्दां घडोवचें अशें मागता आनी हांगासर रावता थँक्यू सर. हांव थँक्यू म्हणटा प्रुडंटाक कित्याक प्रुडंट सावियो तो फर्स्ट सोन आहा सेकेंडू आहा थर्डू आहा आनी नेक्स्ट इयरा तुवें येयचो. थँक्यू सर थँक्यू वेरी मच. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. सुपर OTT Theatre Awards 2026 घडोवन हाडपी one and only one, the man with the golden heart, Bob Joyvin Fernandez. हाचें नांव तुमकां सगळ्यांक पांय मोगाचो मनवनीत येवकार. वर्साच्या वर्साक हे अवॉर्ड्स तो घडोवन हाडटा खूद आपले वर्सांतले दूड म्हणून ताका कोणाचोच सपोर्ट ना ताका ताळयो फावो. आनी एक फावटी हांव ताळयो मारया ताची आवयक बापायक आनी बायलेक कारण तांच्यांनी आडकोण हाडूंक जाताली हे वर्स कित्याक करता बाबा तुजे वर्सांतले तुडू म्हणून तियात्रिसां भाशेन तोवूय राख्यो फोडटा हांगा थंय भोंवन शुटिंगाक काडपाक तरी आसतना हे मोगा पासो तर आपल्या वर्सांतले तुडू म्हणून आमकां तियात्रिसांक तो एवॉर्ड दिता आनी ताची आवय बापायचो घरकान्नीचो ताका सपोर्ट आसा आनीक एक फावट ताका ताळयो. तुम्ही जाणात सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म स्वर्गीय कॉमेडियन सेल्वी हाचे तियात्रांतल्यान सुरवात जाल्ली. तियात्राचें नांव 8 दीस. 8 दीस हे तियात्रांतल्यान हे चॅनलाची सुरवात जाल्ली. आयज मेरेन हे चॅनलाचेर सुमार 50 प्रोग्राम आसात जशे पळय आमचे तियात्र कोंकणी पिक्चरां
आणि नाटकां आणि इतल्यान जावंक ना आणि थोड्या दिसांनी तुमकां पळोवंक मेळटले एक ऍप सुपर 8 OTT ऍप हो ऍप तुमच्यांनी तुमचे टीव्हीचेर घालून सुसेगाद पळोवंक जाता बाब जमीन तुका परबी फुडें वचत राव सुपर 8 OTT अवॉर्ड्स आता तुम्ही म्हणटले वर्साक कितलेच तियात्र रिलीज जाता जाल्यार थोडेच तियात्र आपले अवॉर्ड्स कित्याक हाचें कारण म्हटल्यार जे तियात्र सुपर 8 OTT चॅनलाचेर आसा ताकाच हे अवॉर्ड जयवीन बाब दितात जे ताचे चॅनलाचेर ना ताका ते मेळना जायते कडेन चिंता आसता थोड्याचे चिंतप कडेन आसतले कितलेच तियात्र जाता जाल्यार हाकाच कित्याक जे कोण ताचे चॅनलाचेर आसा ताकाच हे अवॉर्ड मेळटा कोणाचे वागणे चिंतचे न्ही आनी हे अवॉर्ड्स दिता जयवीन पूण कोणाक दिवचे सिलेक्ट कोत्ता पब्लीक कित्याक पब्लीक वोट जावन कोत्ता आनी हे अवॉर्ड्स सुरू ताका फावो जाता आतां आयचे दिसाचो मुखेल सोयरो फादर एरेमीन हाचे लागीं म्हाका बाब जयवीना लागीं मारता ताका मातशें रडप सगळ्यांनी आमच्या फादराक ताळयो मातच्यो कोंकणी भाशेन तोय भरपूर शिस्ता मागता फादरा लागीं दोन उतरां म्हणून बाब जयवीनांची गोरखान जयवीनांची मामी डॅडी ताचो भाव भयण ताची फॅमिली म्हज्या तियात्रिस्त भावांनो आनी भयणांनो हांव तियात्र जायते पळयता आनी म्हाका तियात्र लायक जाता पूण एक फावटी तियात्राची तिकेट काडटा पण गेल्यार मोर पडटा तिकेट तिकाच उरता कोणाकूय दिवन धाडचो पडटा पूण सगळे फावटी येवंक जायना पूण जायते तियात्रां हांव पळयता आनी म्हाका तियात्र लायक आसात आनी तियात्रा वरवीं आमची कोंकणी भास वयर मुखार वता आयज आमचो भाव जयवीन जाका हांव 12 वर्सां वळखता तांचे गांवांत सांकवाळे सांजबाजाचे देवस्थान 12 वर्सां हांवें चलयलां तेन्ना जावन ताका हांव वळखता आनी हांव थंय आसतनाच ताणें ही पिक्चर आमी काडपाक सुरू केल्ली आयज ताणें हे घडोवन हाडला सुपर 8 OTT ह्या चॅनला उद्देशी आमच्या लोकांक तियात्र पळोवंक मेळूं आनी हे तो आयज हे अवॉर्ड फंक्शन करता ते जशें आगोस्तीन बाबान सांगला सरकाराचो पयसो घेना आयज आमचो लोक जाय तो कसलेय कामाक सरकाराची मागूंक वेता आनी म्हाका थोडे पॉलिटिशियनीन सांगलां कितें म्हणून फादर तुमी आमकां चोर म्हणटात पूण तुमचो लोक फुटबॉल टुर्नामेंट करता पयशे मागपाक गोठो करता पयशे मागपाक आनी कितें करता पयशे मागपाक सगलो लोक आमच्या पॉलिटिशियना लागीं पयशे मागूंक येता आमी पयशे खंयचे दिवचे मागीर चोरचे पडले न्हय म्हणून तुमी चोर करतात आमकां अशें पॉलिटिशियन म्हाका सांगला आमचो भाव जयवीन खंयचेय पॉलिटिशियनाची वचूंक ना आपणाचे कश्टांचे पयशांचे हे तो ऑर्गनायज करता हो प्रोग्राम अवॉर्ड दिवंक तियात्रिस्तांक आनी जशें आगोस्तीन बाबा सांगला सगळेच तियात्रिस्तांक न्हय जे तियात्र ताचे ह्या चॅनलाचेर आसात तांतलेच मनशांक आनी तेवूय जाल्यार आपणाक जाय तशें न्हय आमचो सरकार अवॉर्ड दिता पूण थंय जायते फावटी कुंपारपणां चलतात सरकाराची आपणाक बरो लागता आपणाक जाय ताका मेळटा डिजर्विंग मनीस आसा फावो ताका जाय पट मेळना हांगा ताचो जयवीनाचो क्रायटेरियन वेगळो वेगळे तरेचो लोक ताका वोटींग करता आनी लोक वोटींग करता ती तो पळयता जयवीन आनी त्या प्रमाणे
ही एवॉर्ड्स दिता पूणूच ही एवॉर्ड्स लोकांक दिसून काडल्यात, लोकांक लायक जाल्यात त्या मनशांक हे एवॉर्ड मेळटा. असलो प्रोग्राम तो ऑर्गनायज करता ताका हांव शाबासकी दिता. एंड ही इज अ सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन. आमी सगळे म्हणटा सरकारान सर्वीस दिवंक ना, खरें सरकार सर्वीस दिना आनी हो सरकार आतां तो डिजर्विंग मनशांक सर्वीस दिवपाचो सरकार न्हय. द मोस्ट करप्ट सरकार आमचे मदें चलता तो सगळे हिंदीचे चॅनल उडयतात. असले स्कॅम गोंयांत जातात ह्या सरकाराच्या वेळार तसले आनी केन्नाच जावंक ना. द वर्स्ट गव्हर्मेंट दॅट गोवा हॅज इज आतां. तर सरकाराचेर कांय रावं नाका. आमचो भाव सरकाराचेर पातयेना, पूण आपणाच्या गोश्टांनी आपणाक कितें मेळटात पयशे तांतली तो दिता. तर ताका आमची शाबासकी. आनी अशेंच असल्यो वस्तू चालू आसच्यो आनी आमी आमचे लागीं कितें घडटा सरकाराचें न्हय, एकामेकाक एप्रिशिएट करून एकामेकाक वयर काडपाक आमी गोंयकारांनी वावरूंक जाय. आमचें एक नांव फुड्यार जाल्लें आसा की आमी गोंयकार कुल्ल्यो म्हणून. वयर कोण सरता ताका सगळ्याक उडयता म्हणून. तशें जावंक ना, जावंक फावना. पूण आमी एकामेकाक वयर काडूंक जाय. केरळाचे मालयाली लोकां लागीं शिकूंक जाय. मालयाली लोक आपलो कोणूय जावं, तो हिंदू जावं, मुसलमान जावं, क्रिस्तांव जावं, मालयालम उलयली म्हणटूच ती रोखडीच एकामेकाक सपोर्ट करतात. पूण आमचे मदें अशें जावंक जाय. आमी गोंयकार कोंकणी उलोवपी आमी एकामेकाक वयर काडून पावोवचे. आनी आनीक एक पाट आमच्या भावा जॉबिनाक आनी आयज एवॉर्ड मेळटात ताका हांव शाबासकी दिता. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं. आता फक्त म्हाका जॉबिना लागीं फादराक फुलाचो तुरो भेटूं. फादर तुमचे पुरस्कार घेवंक जाता. फर्स्ट ऑफ ऑल फादर इल्विदा थँक्यू म्हणटा सांगू देवले ते रस्त्यावर तो येयलो. तेच भाशेन सगळे सिंगर्स मागीर होस्ट केला ताका, म्युजिशियन, मागीर आमगे आदित्य, एलईडी वॉल, सावंड, मागीर लायट्स, कोण जिखले कोण नॉमिनेट जाले सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. हे आनी विसर नासतना आमगे फॅमिलीक थँक्यू म्हणटा. ते म्हणजे बऱ्या टायमाक आनी वायट टायमाक म्हणजे बराबर आहात म्हण. आनी लास्ट तुमकां सगळ्यांक लोकांक थँक्यू म्हणटा. ह्या फिल्डां म्हाका 22 वर्सांनी पूण आजून चितले हांव खाली येयले सोदता. सो म्हाका भगवान वेलकम सगळ्यांक. देव बरें करूं. OTT एप करपाक एक फायदो पयशां न्हू. फर्स्ट ऑफ ऑल सांगिल्ले ते भाशेन फॅमिली उरपा जाय आनी तेच परी पयशे जाय नाल्यार कितको जाता. सो म्हाका सबस्क्रायब करपा आनी आतां सुद्दां सून आमगे एप्लिकेशन जातलें आनी पिक्चरी मेळटलें. लास्ट justmarried.com मुवी येवपा मातशें चोय. ओके पब्लिसिटी करना बट मुवी बरें जाला. सो सगळ्यांनी चोयलें जाल्यार बरें जातलें. लास्ट थँक्यू. लास्ट एक लाख सुद्दां म्हणटा ती एक रिपीट करतलो. म्हगेली ओरिजिनल ती हांव जी तास बसान पिक्चर करीत रावतलो. थँक्यू.